क्रिस्तांताय म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचो विशय जेजू भाशेन समाजाच्या देगेर आसलेल्यांक काकूत दाखोवया. जेजू भाशेन काकूत दाखोवया कोणाक समाजाचे देगेर आसलेल्यांक. म्हणजे समाजान मिसळ न्हय पूण समाजान भायर आयल्यांत हो समाजाक दिसता की हांकां कांय वालोर ना, हांच्या पातकांची ती जोडटी दितात हे भाशेन. आनी आपल्याच पांयाचेर कुराड मारून गेल्या, हांकां साल्वार करून गेल्या ती आमच्या आंगार येतली आनी ते पासत आमी तांकां कांयच करचें न्हय हे भाशेन आमी सोडटात. तांकां तांची सेवा करूंक, तांचो मोग करूंक जेजू आमकां आयज उलो मारता. प्रितीच्या बाबडीनो, समाजाचे देगेर आसलेल्यांक आमच्या देशान एक फांकीवंत मनीस आसली आनी तिचें नांव मादर ट्रेझा. आनी मादर ट्रेझाची जी खबर हांव तुमकां आयज सांगूंक वेता ती तुमी जायती पावटी आयकल्या, पूण आयज आयकून अदीक पवित्र आत्मा आमच्या काळजांनी कितें तरी उलोवं दी म्हणून तेंच हांव परतून तुमकां सांगता. मादर ट्रेझाक एक खंय ग्रेस्त मनीस आपली भेट दिवंक गेलो आनी मादर ट्रेझा तेन्नाच एका मनशाक घायल्ल्याक नाणोयन आपल्या मांडेर ताका दवरून ताका पुसताली, ताका बँडेज मारताली आनी ताचे घाये निवळ करताली. आनी गायांतल्यान खंय किडे भायर पडटाले आनी वास मारतालो, घाण मारताली. आनीक सारकोच विटेवून हो मनीस मादर ट्रेझाक म्हणटा खंय, लाखांनी पासून पयशे दिल्यार असलो वावर हांव केन्नाच करचो ना. आनी तेन्ना दोळ्याक दोळे लावून मादर ट्रेझा ताका म्हणटा, बाबा पयशे दिल्यार हांवूय हो वावर करचो ना, पूण हांव कोत्तां जाल्यार जेजूच्या मोगाक कोत्तां. तर बाबडीनो, मादर ट्रेझा आमकां सांगूंक सोदता की कितें घेवचें मनानूय पूण जेजूच्या मनाक, जेजूच्या मोगाक आमी हो असलो किरकोळ वावर करचो. आयच्या देवाच्या उतरांचेर नियाळ करुया, नदर मारून नियाळ करुया. आमकां ती कितें सांगता काय, आयचें पयलें वाचप आयजेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. थंय आमकां एक वाट दाखयता, हें पुस्तक बरयणार. हीच ती वाट, तेच वाटेर चलून वसात. खंयची वाट गाय ती अशें सांगून तो आमकां देव दाखयता ती वाट चलोवंक लायता, म्हणजे देवाची वाट. आनी देवाची वाट खंयची, हे देवाची वाटेर चल्ल्यार सदांच आमकां कितेंय करतलें जाल्यार कितें मेळटलें तें पयलें न्हू. सो हो रायटर व्हेरी स्मार्ट विथ द इन्स्पिरेशन ऑफ द होली स्पिरीट. तो आमकां कितें पयलें मेळटलें तें सांगता. तो देवाचे वाटेर चल्ल्यार ताचे सगळें ओड ओचोरयां घडटलीं. देर वील बी मिरेकल्स इन युअर लायफ. आनी तो थोड्योश्यो मिलेग्री ओचोरयां थिंगा सायट कोत्ता, मेन्शन कोत्ता. तुजें उतर देवाच्या कानार पडना फुडें तो तुजी दया कोत्तलो. तूं तर भोगसणें मागता, देव तुका आयकतलो. आमी जायते पावटी म्हणटा न्हू, देव कित्याक आयकना काय, गोडेक आमी देवाची वाट चलोवंक ना. सो देवाची वाट चलोवंक आमकां देव उलो मारता. भोगसणें घेवंक आनी भोगसणें दिवंक उलो मारता. तुजो ताळो आयकना फुडें तो तुका आयकतलो केन्ना तूं देवाची वाट चलता तेन्ना. दोंगराचेर झरी फुट्टेल्यो आनी उदकाचे वाळ वाळ व्हांवतले. आनी हांगा एक वस्त हांवें बरोवंक ना, ती तांकां हरवो उरो खावंक मेळटलो. आमी जाणा इज्रायल पोरजा मेंढरांक सोरोवपी, मेंढरां म्हणल्यार तांची दान आनी संपत. आनी दोंगराचेर गोरवांक चोरोवंक वेल्ल्या कडे सगलो सुकोच उरो आसल्यार तितलें दूद मेळना, तितलीं भुरगीं बाळां जावन संपत्ती वाडना. आनी ह्या पासत जेन्ना तूं देवाक लागीं रावता, देवाच्यो वाटो सोदता, देव सुक्या दोंगरांचेर झरी व्हांवच्यो करतल्यो. जंय झऱ्यो थंय जिवाळ झाडां, थंय हिरवें तण. आनी हे भाशेन म्हणटा, देव तुका जें कितें जाय तें तुका देव आपसोच तुका फावो करतलो. हें पयलें वाचप. दुसऱ्या वाचपान प्रितीच्या बाबडीनो, जेजू देवाच्या राज्याची पोरगोटणी कोत्ता. आनी कशी कोत्ता काय, ही देवाच्या राज्याची पोटगोटणी पोरजे सगळें काकूत दाखोवन कोत्ता. जायतें ताणें शिकयलें पूण शिकोवनूच काबार करूंक ना, पूण समाजाच्या देगेर आसल्यांक तो उदीक करून पावता. आमी पळयलां, जाकियोस भायर आयलोलो, पयशेकार, पयशे कोत्तालो पूण भायर आयलोलो. सामिरतान वस्तरी तशीच भायर आयलेली, पातकान सांपडलेली वस्तरी भायर आयलेली. तो विधवेचो पोर, ताका मरोंक वतलें, तेणें मागोंक देखून ना आपल्या पुताक कितेंय कर म्हणून, पोत्तून दी म्हणून. पूण जेजू चुरचुऱ्या कोत्ता आनीक तांकां आदार कोत्ता. आयच्या शिवटमनान हांवें आयकलां, तो पोरजेक साबार पिडे रोगांतली बरो कोत्ता. आनीक एक गरजेची वस्त आहा ती लोकांचे ताणें चुरचुऱ्या कडले, गवळी नासलेल्या शेळ्यां बरी
निरआधारी जाल्ले पोरजेक तो आदार दिता. म्हणजे सांगपी कोण ना, मार्ग दाखोवपी कोण ना, तांकां जेजू मारोग दिता. गवळी नासलेल्या शेळ्यांक म्हणजे वेरे नासलेली बोट कशी, जाल्यार जेजू प्रितीच्या बाबडो नेणारांक रस्तो दाखयता. आनी तो खंयचो रस्तो दाखयता? देवाचो रस्तो दाखयता. आनी देवाचो रस्तो दाखयता आसतना आपल्या कुरण्यांनी बाबा भयणांचो उदीक करून समाजाच्या देगेर आसलेल्यांचो मोग करूंक शिकयता. हें व्हडलें दान प्रितीच्या बाबडो जेजून आमी मिसाक आयल्या सान फ्रांसिस्काच्या मानान आमचो गांव सोडून. जाल्यार मीस पयले फावटी संभ्रमलें तेन्ना जेजून तेंच केलें. जेवणा इलो उठोन ताणें पांय धुवन दाखयलें आमी सेवा करची म्हणून. जाल्यार आयज कितें तरी गांठीक मारून आमी व्हरुया. एक गरजेची वस्त प्रितीच्या बाबडो आयच्या शिवटमनाचो दुसरो भाग. जेजू आपुणूच करिना, पूण आपणें विचून काडलेल्या सिसांक आपली पदवी, आपली शक्ती, आपलो पावर दिवन तांकांय पाठयता. आनी हे सीस आयज म्हळ्यार तूं आनी हांव. आनी त्या पासत कोणें चिंतचें न्हू हांव गरजेवंत, म्हाका एक मिलाग्र जाय म्हूण हांव सान फ्रांसिसाच्या पांयां सरशी आयलां. घडये जायत एक मिलाग्र तुका जाय वा जायते मिलाग्रे तुका जाय, पूण जायत्यो मिलाग्र्यो अदीक तुज्या जिवितान देवान घातलेल्यो आसात त्यो ओळखून तितलें काडून एक भिक्षा गेल्यात. तुज्या शेजाऱ्याक भिक्षा गेलात, तुज्या गांवच्यांक समुदायांतल्यांक भिक्षा गेलात. आनी कोण कोण म्हणीत घडयेक त्या ग्रेस्त मनशा भाशेन आजारांनी पयशे दिल्या देखून हांव असलें काम करचो ना, पूण सगल्यांक तसलें काम करूंक हांव आपोवंक ना. प्रितीच्या बाबडो नर्सीचें काम, थोड्यांक गिन्यानाचें काम करूंक आपयलां. आयज काल सरभोंवतें नदर मारल्यार कितल्यो अत्याचार आनी अनीत आमकां दिसून येता. आमच्याच गांवांत कितले भाशेची अनीत आमकां दिसून येता. गुंगे वखदां आयकतात तांकां दिसता की सगळें हेंच म्हणून यू नो द कॅटिपिलर नो बटरफ्लाय लेज अ एग ऑन द लीफ and they rejoice, saying that beautiful caterpillar, but they don't know that it will come out and eat the leaf as well, eat the whole plant as well. आनी तांकां गिन्यान दिवपाक शिकलेल्यांनी, जाणारांनी बरोवंक गरज, शिकोवंक गरज, उलोवंक गरज. दिसना तुमकां? एक काम एक भाशेचें आमकां शिवट मनान दिसून येता तें, पूण दुसरें काम जाणाराचें, शिकलेल्यांचें. देवान तुमकां तें देणें दिलां, तें देणें प्रितीच्या बाबडो उजार करात. तशें जाल्यार प्रितीच्या बाबडीनो ही देवाचें उतर आमच्या जिवितान आमच्यांनी कशें लावंक येता ताचेर इल्लीशी नदर मारुया. पवित्र सभा जल्माक आयली तेन्नाच पवित्र सभा काकुतवंत जाली. आनी ते पासत जेजून जेन्ना आपलें मिसांव पुरगोट केलें लुकाच्या शिवट मनान चॅप्टर 4, सोरेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका पुरगोटूंक ताणें म्हाका विचून काडला. हें जेजूचें मिसांव, जेजूच्या पाटलावदाराचेंय मिसांव तेंच, कित्याक आयच्या शिवट मनान आमी पळयता तें ताणें आमच्या हातान घातलां. जेन्ना सायबीण माय सगल्या क्रिस्तांव मदली पयली क्रिस्तांव, कित्याक तिच्या कुसव्यान क्रिस्त जल्मलो. तिचें पयलें कार्य, दयाळ कार्य आपल्या मावशी भयणीक नजो आसलेल्या वेळार आदार करपाक. केदें व्हरतें, केन्ना गाय शिकतलीं काय आमी हें लिसांव सायबीण मायच्या जिवितांतल्यान. पयलीं क्रिस्तांवां जेन्ना उड्याचे मोडणेन मिसाचे भेटेन एकठांय जातालीं तेन्ना एक कंप्लेन बागून पावलू कडेन आयली. आनी पावलू कोरिंतकारांक बरोवन पयले चिटेन 11 चॅप्टरान अशें सांगता, तुमकां घोडा कडेन जेवपाक घर नाका म्हणटा. जेवपाक घर ना तुमकां, हांगा कित्याक येवंक जाय तुमी जेवपाक? म्हणजे उड्याची मोडणी जाली म्हणटच ग्रेस्त लोक आपल्याक जाय ते भाशेन बरें बरें हाडटालो, खातालो. आनी जी कोण गरीब आसलेलीं ती बाबडी तांकां कांय नासता आसलें आनीक तोंडाक पयतालीं आनी भुकेन घरा वयतालीं. हाजो अर्थ बागेवन पावलो आमकां तांकां सांगून आमकां उगडास करता की आमकां एकामेकाचें पडलेलें आसूंक जाय. ही जावन आसा इग्रोज मातेची सुरवात प्रितीच्या बाबडो. आनी आमी इग्रोज मातेचीं भुरगीं आनी सांदे जाल्यार आमी तें करूंक फावो. जेजून आपल्या बापा परी काकुतवंत जेजू जालो. आनी आयच्या शिवट मनान आमी पळयता देवाच्या उतराक भुकेलेल्यांक तो देवाचें उतर दिवन दादूशी कोत्ता. जिविताचो रस्तो चुकलेल्यांक तो जिविताचो रस्तो दाखोवन तांकां फुडार दाखोवन दिता, एक बरो गवळी कसो. सो पिडेस्तान आनी कश्ट अणभवतल्यांक तो इलाज जाता, ओखोद जाता. बाबडीनो, जेजून ही पदवी तुका म्हाका दिल्ली आसा आनी जायते फावटी आमी ती लिपोवन दवरता की आमकां ती खबर देखून ना. घोडेक आमी ती पदवी आपणायना. आमच्या बावतिजमाच्या वेळार आमच्यान ती ओतलेली आसा पवित्र आत्म्याच्या देण्या उदेशी. कसली बरेपण दिवपाची, पेकोवणी दिवपाची, देंवचार बसलेल्यांक मागणें करून देंवचार धांवडावपाची, शांती समाधान करपाची आमकां पदवी दिल्ली आसा.
पूण ती पदवी तिच्या बाबडून आमच्या जिवितान एक कांजुलो कसो आहा तो आमी पवित्र पुस्तक वाचून आनी जेजू कडेन वरांची वरां मागण्यान बसून आमकां दिसपट्टी आमच्या घरान तेर्स आनी आमोरीच पुरो आनी त्याच्यावरून इल्लेंशें सुबेज कर आनी पळय देवाची पदवी तुज्यान कशी जिवी जाता ती धीर ना तिंगा धीर येतलो आदार ना तिंगा आदार जातलो देव आपले मोहिमेन आनी आपले पदवेन कोणा कडल्यानूय तूं करूंक सोदता तें करून घेतलो तर पितीच्या बाबडीनो शिव वटमनान जेजू आमकां अशेंय सांगता पीक खूब पूण वावराडी थोडे वा उलो तुका आनी म्हाका मिलाग्री सोदूंक भोंवचें ना वेरी गूड मिलाग्री आमकां जायो पूण विनाग्र्यो केल्यो तर आमी रोखडेंय सोदता तेंय बीन एक वायट कशें पूण दिल्ल्यो आहात त्यो मिलाग्र्यो प्रितीच्या बाबडीनो आमी दुसऱ्यांक वांटून आमच्या जिवितान मिलाग्र्यो दुसऱ्याच्या जिवितान पावुया दुसरें प्रितीच्या बाबडीनो आमकां जेजू हें सांगता लोकांची उरपूंच्यो ताचेशी आयल्यो आनी तो तांकां पळोवन चुरचुरलो आनीक आमकां जायते फावटी अशें दिसतलें की म्हाका कित्याक पडलां सो आपलेपणाचो स्वभाव क्रिस्तांवाक सबना आपलेपणान जियेता वा दुसऱ्यांचें चिंतिना ताका प्रितीच्या बाबडीनो क्रिस्तांव म्हणूंक जायना कित्याक क्रिस्तांव म्हळ्यार मीठ क्रिस्तांव म्हळ्यार उजवाड आनी क्रिस्तांव म्हळ्यार हिमेर म्हणजे दुसऱ्यांक दिवपी आनी देवाची महिमा वाडोवपी नेमाणे प्रितीच्या बाबडीनो जेजूचो उलो आमकां तुका आनी म्हाका जशें मादर ट्रिजान तो उलो आयकलो बागेवन फ्रांसीस शावेरान तो उलो आयकलो सुरवातेक ताका कठीण जालें त्या पिडेस्त मनशाचे घाये बँडेज करपाक निवळ करपाक तो उंकलो देखून अशें आमकां ताच्या तियात्रान दाखयलां आनी बरोवपानूय आहा पूण बाबड्यान देवा कडेन उलो मारून काळजी घेवन ताणें घोटाय घेवन ताणें तो वावर केलो आनी हे भाशेन ताणें दुबळ्या सगळें हुस्को दाखयलो आनी जेजू त्या पासत प्रितीच्या बाबडीनो जें मादर ट्रिजाक म्हणलें जें सान फ्रांसीस शावेराक म्हणलें आयज तुका आनी म्हाका म्हणटा कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो उबी रावया आमच्यो गरजो पवित्र सभेच्यो गरजो अदीक करून क्रिस्तांवच मदेंच न्हय पूण आख्याक मनीसकुळा मदें दुसऱ्यांक गरजेक पावप हें आमच्यान किलोय नाट साहेबा म्हूण मागुया